भाजपाच्या प्रदेशाध्यक्षाक कितें म्हणचे ते समजून जाणून उलयात। गोयच्या उदरगतीक लागून ते वावुरतात। कोणय येतलो आनी कितेंय म्हणून वतलो हे आमी खपोवन घेवचे ना। भाजपान पत्रकार परिशद घेवन विजय सरदेसायान दामू नायकाक म्हणिल्ल्या विधानाचेर तिडक उक्तायली। धाकटोसो एक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोकल पक्ष ताजो त्या पक्षाचो सॅम्पल आमदारान आयज एक विधान केलें। खंय तरी 14 कोटीचो येदो व्हडलो राष्ट्रीय पक्ष भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेशाध्यक्षाचेर कितेंय विधान करतना एक जाण दवरची आसता। आमचो जो कार्यकर्तो मेळावो जालो ताका उत्स्फूर्तपणे जुने नवे हे सगळे कार्यकर्ते जोडून थंय आयिल्ले। म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता गोंयांत 40 कॉन्स्टिट्युएन्सींक कार्यकर्ते मेळावे जाले, पूण फातोड्ड्याचो मेळावो जालो तातूंत एक वेगळी चमक आशिल्ली, एक वेगळेपण आशिल्लें। आनी म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एक पांया सकयल्ली वाळू जेन्ना वता तेन्ना मागीर मनीस एरोगंट जाता, मनीस कितेंय उलोवपाक शकता, कितेंय उलोवपाक लागता, मेंटल स्टेटीक एकदां डिस्टर्ब आसता मागीर ताची। एका पक्षाचेच न्ही जाल्यार एका कॉन्स्टिट्युए पुरतो उरिल्लो पक्ष म्हणटा असो आमदारान एक आमच्या अध्यक्षाचेर खंय तरी भाश्य केला आनी ताजो आमी निशेध तर करताच। आज 14 कोटी मेंबर्साच्या येद्या मोठ्या नॅशनल पार्टीच्या अध्यक्षाचेर जेन्ना गोंयच्या अध्यक्षाचेर जेन्ना खंयचोय आमदार जर हाणें म्हणलें फाफेराव आमदार हें करता तेन्ना ताणें धा चिंतून उलोवपाक जाय अशें म्हाका सांगन दिसता। आनी आज आमी पळयतात की एरोगन्सी खंय तरी माथ्याक मारल्या काय कितें अशी आज परिस्थिती आसा। आनी तशें म्हाका दिसता ताजीच हें म्हणटा तशें डावनफॉल अशें। पूण म्हाका दिसता आज जेन्ना पसून 5 म्हयन्या फाटल्यान दामूबाईन आमच्या अध्यक्षान चार्ज घेतलो म्हणजे तांचो फाटलो कार्यकाळ पळोवनूच, तांचे फाटलें काम पळोवनूच, तांची पॉप्युलॅरिटी पळोवनूच, तांच्या कार्यकर्त्या कडेन आशिल्लें समन्वय हें सगळें पळोवनूच तांकां आज अध्यक्ष नियुक्त केल्लो आसा। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।